पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. कीर्तन 20 आणि 8 या कीर्तनांत दावीद राय म्हणटा, तुका सर्वेस्परा हांव उलो मारता, म्हज्या कडपा म्हाका आयकूंक इन्कार करिनाका. आमचो देव आमकां आयकूंक केदेंच इन्कार करिना म्हूण वळखून घेवया आनी आमच्या मोगाळ इश्टाक ह्या बोपोय सक्रामेंतांत सोम्या जेजूक आमी स्वागत करून घेवया. What a friend we have in Jesus. What a friend we have in Jesus. All our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. We often forfeit. Oh, what needless pain we bear, all because we do not carry everything to God in prayer. Oh, what grace we often forfeit. Oh, what needless pain सोम्या तुझ्या पवित्र सन्निधानांत येवन तुका उलो मारूंक, तुझ्या संगातपणाचो अनुभव सोडूंक, तुझ्या कुरपेन जियोंक, तुका महिमा दिवंक, तुका वाखाणूंक, तुझे हांव दैवीक सकत आपणावंक आज परत तुवें आमकां तुजे सरशी आपयलाय. ह्या वेळार सोम्या आमचे काळीज आमचे मोहन तुजे थंय आमी उबारूंक अशें हांव, कित्याक आमचो बरो गवळी तूं जावन आसाय, आमचो मोगाळ इश्ट तूं जावन आसाय. आमी हर एकल्यांक तुज्या वर्त्या मोगान खाकुळतेन तूं चलयताय. कीर्तन 25 या कीर्तनांत दावीद राय सांगता, तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मो उबारता, तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मो हांव उबारता. देवा तुजेर हांवें विश्वास दवरला, म्हाका निराश जावंक दिनाका.
कित्याक तुजेर विश्वास दवरतात ते निराशी जावचे ना ते. सर्वेस्परा तुझे मार्ग म्हाका तूं दाखय, तुज्यो वाटो म्हाका शिकय. तुज्या सताच्या मार्गा वयल्यान म्हाका चलय. तुजी जाणवाय म्हाका शिकय, कित्याक तूं म्हज्या थाराणाचो देव. तुजेर हांव सदांकाल बरवसता. दाविद्राची उतरां आज आमकां हर एकला प्रेरण जावं सोम्या सरशी येवन ताका उलो मारूं, भावार्थान ताका उलो मारूं, पातयेन विश्वासान ताचे सरशी रावूंक, ताचेर आमचो भरवोसो थीर करून आमच्या जिविताची मेटा काडूंक. तर ह्या वेळी सोम्याक आमी सांगया, सोम्या हांव आज तुजे सरशी आयला. तुजे तावन वाडची ती दैवीक सकत आपणावंक तुजे सरशी हांव आयला. सदांच तुका महिमा दिवन तुज्या कृपेन जियोंक हांव आज तुजे सरशी आयला. म्हजो भावार्थ, म्हजो विश्वास सोम्या तुजे तें थीर करून आज हांव तुजे सरशी आयला. तेरे पास आता हूं यीशु, तेरे पास. हर पल हर क्षण मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे. हर दिन हर बात तेरी महिमा गाती रहे. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको ये 20 पान संको 30 पेज 34 ये 29. तेरे पास आता हूँ यीशु, तेरे पास आता हूँ यीशु, तेरे पास. हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे. हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे. हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे. हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे. यीशुआ यीशुआ Yeshua, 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 Yeshua. Yeshua, Yeshua, Yeshua.
सोम्या सची येवन ताका उलो मारून ताची स्तुती गावंक आज सोम्यान आमकां एक व्हडलो अवकाश दिला. ह्या संदर्भार सोम्या आमचे लागीं उलोवंक सांगता. मार्काचो वांजेल अवस्वर 9:20 वळींत सतमान तेल्याक सर्व संगती साध्य. सतमान तेल्याक सर्व संगती साध्य म्हणून आज सोम्या आमकां सांगता. एक बरयणार ह्या वाक्या विशयांत कॉमेंट्री दिवन अशें म्हणटा. Faith is not just a wishful thinking, but a deep conviction that God can and will act according to His will. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचो भावार्थ ह्या विश्वास आमी सोम्यात दवरचो म्हळ्यार कितें म्हाका जाय तें म्हाका सोमी दिता म्हणून पातयेवचें मात्र न्ही. थोडे पुटी आमचो भावार्थ तितल्यारच सीमीत जाता आनी तितल्यारच तो सीमीत जावन उरलो जाल्यार ते एका तराचें पितीसपणूच म्हूण येता. जेजू आमकां सांगता सतमान तेल्याक सर्व संगती साध्य. म्हणजे देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना आनी ताच्या योजनांत कितें तो आमकां करूंक आशेता दिवंक आशेता ते हर एक तो करूंक शकता. ही पातयेनी हो बरवोसो थीर आमी दवरचो जावन आसा खरें भावार्थाचें जिवीत. ताचपत इज नॉट अ विशफूल थिंकींग. कितें म्हाका जाय तें म्हाका देव दिता, म्हजी खुशी कितें आसा तें देव करता, हो भावार्थ न्ही मोगाचें न्हू. भावार्थ जावन आसा वळखून घेवचें देव ताच्या त्या विशेष योजना खाला कितें सक्कड म्हाका दिवंक आशेता तें हर एक फोव करता आनी तें हर एक म्हज्या बऱ्याक पडचें जावन आसा. हें वळखून घेवचें जावन आसा खरो भावार्थ. आनी ह्या दिश्टेन आमी पळोवंक जाल्यार पवित्र पुस्तकांत आमकां साबार तरांचे दृश्टांत एग्जाम्पल्स पळोवंक मेळटात. थोडे दृश्टांत आयच्या दिसा आमी पळोवया. जांणी देवाचेर आपलो अखंड विश्वास दवरून जिवितांत कितें असाध्य म्हणून मनशा दृश्टीन चिंतिल्लें तसलें साध्य करून घेतलें. सबार संगती मनशाच्या चिंतपा प्रमाणे दृश्टीन असाध्य म्हणून आमकां बगूंक पुरो तें साध्य जालें देवाचेर ताणें दवरिल्ल्या त्या अखंड विश्वासा वरवीं पातयेनी वरवीं. आनी अशें आमी पळोवंक जाल्यार पयल्यान पयलें आमकां पवित्र पुस्तक आमच्या दोळ्या मुखार दवरता अब्राहम बापा विशयांत. ताच्या जिवितांत पळोवंक जाल्यार 100 वर्सांच्या त्या प्रायेर तो एका भुरग्याचो बापूय जावंक शकता. ताची पत्नीन सारा गर्भे जावची प्राय तिची उथरलेली जाल्यारय देव फोव करता. कितें मनशाच्या दृश्टीन असाध्य आसलें तें तो जोडटा. मुखार आमी पळोवंक जाल्यार मोइजे विशयांत. मोइजेक देवान विसलो इस्रायल परजेचो मुखेली जावन आनी थंयसर तो इजिप्तांत बसयल्ल्या गांवाक इस्रायल परजे वता आसतना ताका कितें करचें म्हूण कळोवंक ना. थंयसर तांबडो दर्यो मुखार आसता आसतना सैन फरावराचे फाटल्यान आसा, तांबडो दर्यो मुखार आसा. पूण मोइजे भावार्थान एक मेट काडटा. ताका दिल्ली ती बेतकाटी कितें आसा ती भावार्थान त्या उदकाक मारता आसतना उदक थंयसर फाटें जाता आनी सुक्या धरणींतल्यान सगळी इस्रायल परजा दर्यो उतरून वेता. भावार्थांत मोगाच्या भावा भयणीनो असाध्य जाल्लें साध्य जाता थंयसर मोइजेच्या जिवितांत. पयलीं पुस्तकांत आमी मुखार पळोवंक जाल्यार आमी वाचता दावीद राया विशयान. एक ल्हान भुरगो, एक गवळी भुरगो तो जावन आसतनाच देव ताचे थंय वर्ती अजापा विस्मिता दाखयता. देवाचेर आसलो तो अखंड विश्वास दावीद रायाक आनी त्या वरवीं त्या गोलियाता विरोध तो झुजता. एकच एक फातरांत तो त्या गोलियाताक जिवीशी मारता. एक फातोर
म्हळ्यार त्या पत्रा वरवीं ताणें जिवेशी मारली न्ही पूण जिवेशी मारले ताणें त्या वयरीचे जैत वेलें देवाचेर ताणें दवरल्या त्या अखंड पातयेनी वरवीं विश्वासा वरवीं कित्याक तसो म्हणटा सामुएलाच्या त्या पयल्या बुकांत वाचलें जाल्यार 17:40 आनी 7व्या वळींत थंयसर तो म्हणटा हांव तुजे सरशी आयलां म्हज्या सक्तीन न्ही भगार देवान च्या सक्तेचेर पातयेवन आज हांव तुजे सरशी आयलां आनी तोच देव आज तुका म्हज्या हाती दितलो ही ताची पातयेनी जावन आसली मोरये मायेचे जिवीत आमी पळोवंक जाल्यार मोगाचे भाव भयणीनो मोरये मायेक देवाच्या पुताची आवय जावंक आपूण ते मेळ्ळ्या वेळार ती देवाच्या कुशेक खालतीमान घालता विशेष भावार्थ तिचो देवा ते व्यक्ती करता देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना म्हणून ती वळखून घेता अजापावयर अजाप वर्ते अजाप संवसारांत घडनातले तशें देवाचो पूत मनीस जावचे ते इन्कार्नेशन तिच्या त्या भावार्था वरवीं साध्य जाता मोगाच्या भाव भयणीनो पेद्रूचे जिवीत आमी पळोवंक जाल्यार पेद्रू थंयसर मासली पागसो जावन आसलो दोनीचे दोस आसलो पूण जेजू थंयसर उदकांत चलोवन वयता आसतना जेजू म्हणटा तो म्हणटा हांवें उदकाराचेर चलोवन वयता म्हणटा हे म्हणटा आसतना तो वेल सरता असाध्य असले मनशा जिवितांत साध्य जाता म्हणून मोगाच्या भाव भयणीनो पयत पुस्तक आमकां सभार धाकले आमच्या दोळ्या मुखार दवरता तितले मात न्ही पळय सभेच्या चरित्रेंत आमी पळोवंक जाल्यार सांता सांतिनेचें जिवीत आमी पळोवंक जाल्यार जावं तो सांत फ्रांसीस आसिसी जॉन ऑफ आर्क या मदर तेरेसा या जावं ती पाद्रे पियो ह्या सबार हेर सांतिनी तांच्या जिविताचे ते दीस घालता आसतना मोगाचेर आमकां समजता की तांचो तो अखंड भावार्थ तांणी सम्यातेन दवरलेलो तांकां तांच्या त्या परिस्थितीन असाध्य म्हणलें सांगल्या त्या परिस्थितींत भायर हाडटा आनी विशेश रितीन सोम्याच्या त्या खाकुलतेचो दयेचो अनुभव करूंक ताका साथ जाता आज मोगाच्या भाव भयणीनो तेच आमचे तावन सोमी आशेता सतमान तेल्याक सौर संगती साध्य म्हणटा आसतना असलो भावार्थ विश्वास आमी सोम्याते सदांच दवरूचे म्हणून सोमी आशेता फेथ इज द की टू सी गॉड्स power in action म्हणटा एक बरें येणार faith is the key to see God's power in action देवाची ती दैवीक सकत कितें आसा आमच्या दिसपरत्या जिवितांत ती आमी पळय जैतर मोगाच्या भाव भयणीनो हाका ती सावी जावन आसा की जावन आसा आमचो भावार्थ तर आज आमच्या जिवितांत असल्या त्या भावार्थांत तिर घट परवशांत आमी दिसपरते चलोवंक आसोम्याचो आदार आमी प्रत्येक जण मागया सांगपुरो सबार आमच्या जिवितांत कश्ट आसात ओडवर पर्वत म्हणल्यार बरें आमच्या जिवितांत आमकां अडखळी आसात अडचणी आसात सबार तरेचे थाळणी तेंते सव आसात आनी ह्या संदर्भार आमचो सोमी आमकां धैर्य दिवन म्हणटा सतमान तेल्याक सर संगती साध्य ह्या हर एकाचे जैत व्हरूंक सोम्याचो हात आमचे सोबे आसा म्हूण आमी वळखून घेवया आनी ह्या वेळार सोम्याक आमी उलो मारया आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको E7 आनी 8 पान संको 147 पेज 147 E68 रावचे कसलिया फुडे जेजू आसा आमचे सवे विश्वास धरिया ताचे कडे जिनिये वाटेर मेळती कांटे रावचे कसलिया फुडे जेजू आसा आमचे सवे विश्वास दरिया ताचे कडे संसार हो सरा पर्या आसा तो आमचे सवे जिनी
वाटेर मेळती काटे रावचे नाका सलिया फुडे जेजू आसा आमचे सवे विश्वास धरिया ताचे कडे सांबळ दर्यो तो जावं व्हड व्हड लारांती जावं आमच्या जिणेचे थारू केदींच बुडचे ना कित्याक आमी जेजू ते विश्वास दवरता सांबळ दर्यो तो जावं येवं दी ती व्हड लारां सांबळ दर्यो तो जावं येवं दी ती व्हड लारां जिणये तारू केदीस बुडचे ना जेजू आसा आमचे सवे जिणये तारू केदीस बुडचे ना जेजू आसा आमचे सवे जिणये वाटेर मेळती काटे रावचे नाका सलिया फुडे जेजू आसा आमचे सवे विश्वास धरिया ताचे कडे संसार ओसरा पर्या आसा तो आमचे सवे आमचो स्वामी आमचे सवे आसा तसो आमकां तसो आदन चलोवन व्हरता आमचे जिविता सलवणी आमी अनुभव केला जावंक पुरो हे सबार कश्ट या दूख आसा जावंक पुरो जैताची वाट आमकां स्वामी दाखयता ताचेर आमचो विश्वास आमी थीर करया ताचेर आमचो भरवोस आमी दवरया केदींच निराश जावचें नाका तोच आमकां सांबाळ चलोवन व्हरता सलवल्लें जिवीत जावं कश्टाची वाट ती जावं सलवल्लें जिवीत जावं कश्टाची वाट ती जावं दुखतामतेले तुका जैत मेळटलें जेजूचेर विश्वास दवर दुखतामतेले तुका जैत मेळटले जेजूचेर विश्वास दवर जिणये वाटेर मेळटी काटे रावचे नाका सलिया फुडे जेजू आसा आमचे सवे विश्वास धरिया ताचे कडे संसार वसरा पर्या आसा तो आमचे सवे तुझं ह्या संसार सरापर्यंत हांव तुमचे संगत आसतलो म्हणून तुवें बसयला आनी खरोच तूं आमचे सवे आसाय आमच्या पिडे शिडेंत आमच्या कश्टा दुखांत आमच्या जिविताच्या सलवणेंत खरी एका परिस्थितीत सोम्या तुजो आदार आमकां आसा केदींच तूं आमकां निराश जावंक सोडिनाय केदींच तूं आमकां देदेस्पोर जावंक सोडिनाय हें वळखून घेवन सोम्या आज आमचें जिवीत तुका आमी भेटयता पिडे शिडेंत आमी पडल्या जाल्यार मरणाच्या सावळे जियेव तरी पिडे शिडेंत आमी पडल्या जाल्यार मरणाच्या सावळेंत जियेव तरी मरणाचे जैत म्हज्या जेजू
जेजू आसा आमचे सवे विश्वास दया ताचे कडे संसार वो सरा पया आसा तो आमचे सवे सोम्याचे आमचो भावार्थ आमी घट करून सोम्याक आमी उलो मारता आसतना आमची चवथ्या सवाया वेळी सोम्या मुखार आमी दवरया. आमच्या मदें जल्मा दिवस आचरण करचे आमच्या भाव भयणी पसोत प्रत्येक जावन आज आमी अर्गां दिता हांव तांचे पसोत मागता. आज जल्मा दिवस आचरण करता रिनल फेर्नांडीस शिरवातावनू फ्रांसीस जल्माचो आचरण करता मेबुल सिक्वेरा जल्मा दिवस संभ्रमता एडन डिसोजा शारदा तावनू तशेंच डीन विनेल डिसोजा सुरतकाल थावन हे आमच्या भाव भयणीक आयच्या दिसाचे सुभाशय तांकां आमी फाटयता. हांव देवाची विस्तार आशिर्वादां आज तांचेर आमी मागता. हांगासर आमकां सभास जाणांनी अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा. तांच्या कुटुंबा जिवितांत वैयक्तीक जिवितांत देवान उतिल्ल्या सर्व आशिर्वादा पासत आज प्रत्येक जण अर्गां दिता. प्रवीण सिक्वेरा फेरार तावनू अर्गां पडयता देविका कुलतीक सावियो नोरोन्ना आनी कुटुंब अर्गां दितात. ग्रेशिया एंटनी पालगार मुंबय तावनू तशें अर्गां पडयता देविका कुलतीक अश्वत सामवेल पाटीच्या दुखीतावन सुटका मेळ्ळ्या पासत अर्गां पटयता फ्लोरी डिसोजा अर्गां दिता प्रिमा सिक्वेरा आनी प्रवीण सिक्वेरा फेरार तावनू तांकां लाभलेल्या सर बरेपणा पासत अर्गां पटयता मणिपाल तावनू कॅन्यूट मॉरस आनी कुटुंब तशेंच अर्गां दितात डेनिस कुएल्लो म्हणलेल्या सरपकारा पासत अर्गां दितात विजय मँगलोर तावनू ऑल्विन वॉयलेट दिया तांचे सवे आमी सोम्याक अर्गां दिवया. आमकां सोम्यान केल्ल्या सरबरापणा सवडास करया. आमचे काळीज आमचे मौन उपकारी मौन ताचे ते आमी दवरया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. विविध तेसा पासत आज आमी मागता सभासन आमकां मागोवंक सांगला. मागणी आमी बसयल्लें आसा तांचो आमी प्रत्येक जावन उडास करून ताचे पासत आज मागया. बरें भलायकी पासत आज मागणी सरलें आसा. वारन रुहन डिमेल्लो अबुधाबी तावनू तशेंच हाँगकाँग तावनू ग्लोरिया फेर्नांडीसान ताच्या तेसा पासत मागोवंक सांगला. परिक्षेंत फर्स्ट सेमिस्टराचे एग्जाम बऱ्यान चवच्या पासत आज मागणी सारता मर्विन बॉर्जीस तशेंच कुटुंबा तेसा पासत आज आमकां मागोवंक सांगला ऑल्विन वॉयलेट दिया. हांचे सवय आमचे कुटुंबाचे कितें तेसांव आसात आमचे गरजो आसात ते सोम्या मुखार आमी दवरया. सोम्याक आमी उलो मारया. आयकमचे प्रार्थन ये सोम्या आयकमचे प्रार्थना सोम्या. आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सवडास करून तांचे बसत आज आमी मागया. आज आमी प्रत्येक जावन मागता पुलगतुंतल्या बसत मागणी साता सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट पहिल्या वर्स सवडास कडून आज आमी मागता चार्ल्स सल्डाना मागुंडी मागता आमी देवादीन इमॅन्युएल फेर्नांडीस सालिगांव गोंयांतावनू मागता आमी देवादीन विलियम आनी एवलिन रॉड्रिगस. दुसऱ्या वर्साचो आज उडास कडून आमी मागता थॉमस पिंटो बजपेतावनू मागता आमी देवादीन डोनाल्ड दल्मेदा देवादीन सेबास्टियन लस्रादो देवादीन लॉरेन्स डिसोजा. 10 वर्साचो आज उडास करून आमी मागता मागोवंक सांगला प्रिमा डिसोजा आत्मासना पासत तशेंच मागता आमी देवादीन फिलोमिना फेर्नांडीस देवादीन संतान फेर्नांडीस देवादीन आगोपीन आनी जोसेफ मोंतेरो सुरतकाल तशेंच देवादीन बॅप्टिस्ट आनी अपोलीन मोंतेरो सुरतकाल. हांचे सगळे आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर्वांक सोम्या समोर दवरून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. ससनाचो विशय दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फंकोदी समाधानान ते विशय घेवन दीत. आमेन. सरिल्ल्या सुमेश बावार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत. आमेन. सोम्याचे आशिर्वाद आमी स्वीकार करया.
मुझे नाव एने डिमेलो हांव मुल्की फिरगजीचेंस आनी मुझे नवऱ्याचें नाव लेन्सन डिमेलो तो पांगला फिरगजेचो ही मुझे टेस्टिमनी एक्चुअली लास्ट टायम हांव इनर हिलिंगा येताना म्हाका टेल बोनान मस्त दूख आसलें तें म्हाका टेस्टिमनी दिवंक फादर एब्राहमान सांगलें सो ह्या रेतिरेकेंचें कारण तें जावन आसा हें टेस्टिमनी दिवंक तेच परी आनी एक टेस्टिमनी आसा एक्चुअली लास्ट इयर म्हजो डॅडी सरलो एक्सिडेंट जावन ताच्या द्वारे हांव मस्त एक डिप्रेशनान गेल्ली आनी म्हाका कामाचें स्ट्रेस म्हाका हँडल करूंक जावनातलें मागीर हांवें तें काम रिजायन केलें आनी हांवें चिंतलें इल्लें म्हाकाच टायम दिता मागीर काम सोदताना म्हाका देवाचें देन म्हाका एक न्ही 2 ऑफर्स मेळ्ळी आनी आतां हांवें ऑफर लेटर सायन केला आनी विजा वेट करता आसा थँक्यू प्रेज द लॉर्ड म्हजें नांव एंजल हांव मुडबिद्रीन आयला म्हाका 3 वर्सां पांयाक किळे पडटले मस्त दुखतलें म्हाका चलतना इतलें दुखतलें हांव केदार हिल्या वयर चलून तालें इस्कॉला वयतना दूख म्हाका चलूंक जायनासलें म्हाका हांव हांगा आयल्या उपरांत म्हाका कोण नासलें कोण चिमटो काडटले पांयाक ते खंय किळ्यो आहले एक पांयाक 4-5 किळे आहले इतलें दूख म्हाका चलूंक जावनासलें ते चिमटो काडटना चड दूख आहलें पिंचींग आसतना पण मस्त दूख आहलें पण हांगा आयल्या उपरांत म्हजे किळे पुरो गायब जाला डिसपियर ग्रेट मिरेकल ग्रेट वंडर थँक्यू जीसस व्हेरी नाइस थँक्यू जीसस प्रेज जीसस तुमी सगळी याद देव कित्याक तुमकां सोंड घालचो ना तो सदांय तुजे हात धरून आसतलो जेजू म्हजो मस्त व्हडलो मिरेकल तूं इतलो मिरेकल करता जाल्यार कोणाक सांगूंक जावचो ना तो मस्त हेल्प करतलो तुमकां देव सदांय सांगता आसा थँक्यू जीसस गीत नंबर ये 59 ये 59 आयल्या बली भेटून तेंपलान तुझ्या बापा दरबाराच्या ल्हान व्हड पावंडा संगी वर्णीत हांव तुका रायास संवसाराच्या केदो व्हरतो तुजो वैभव गायता तुका हरयेची वाकंतात महिमा सूर्य संद्रेम दोंगो तुमून कुरपे सारू बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो मोगाच्या भवन भनिनो आयच्या पयल्या वाचपांत शिराकाच्या ग्रंथांत हांव आमी आयकता सगळी जानवाय देवा तावन येता ती ससनाक ताचे सोवे आसा आपल्या उदारपणा प्रमाणे ताणें ती सगळ्या मनशांक दिल्या जनवायचे मूळ देव जावन आसा आनी ताचे तावन मात्र खरी जनवाय आमी जोडूंक शकता म्हणून आज देवाचे उतर आमकां सांगता जाकोबाच्या पत्रांत अवस्वर 1 पंचवळींत अशें आमी वाचता तुमचे मदें कोणाकय जानवाय ना जाल्यार तो ती देवा लागीं मागो देव समेस्त मनशांक उपकार नासतना उदारपणी दिता जाल्यान ताकाय ती दितलो आमी मागा जय खऱ्या जानवाया पासत आमच्या जिवितांत आमी निर्धार करता आसतना सारकी जानवाय आमकां ना जाल्यार आमचे निर्धार वायटाक वळख जातात आमी करचे निर्धार बऱ्यांतले बरे जाय आनी देवाच्या त्या योजना प्रमाणे आमच्या जिणेंत आमी मुखार वचूंक जाय तर सर्गींची जानवाय आमकां गरज आसा त्या पासत आमी आज प्रत्येक तरान ह्या बलिदाना वेळार मागया पातकां आमची वळखून बक्षणे मागून सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर्ववेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून
हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत मागीर सदांच सांगपार मुरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, तूं अगणित मोवाळायेचो बाप, तुजे लागीं मागतल्यांक तांकां फावो जाल्ले प्रासड आनी तांणी आशिल्ले प्रासड तूं दिताय. तुज्या काकुलतेन आमची सर पातकां तूं बगोस आनी जे आमी मागोंक फुडें सरनाव तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. शिराकाच्या पुस्तकांतले आराम. सगळी जन्माय देवा तावन येता, ती ससनाक ताचे सवय आसा. दर्याची रेव, पावसाचे तेंबे आनी ससनचो दीस कोण मेजोंक सकत. आकाशाची उंचाय, पृथ्वीची रुंदाय आनी पाताळाची गुंडाय कोण मापूंक सकत. सगळ्या वस्तू आदी जन्मयाची सृश्टी जाली आनी ससना तावन शान्या गिन्यानाची. जन्मयाचो मूळ कोणाकच उगडपे केला, तिच्यो येवजणो कोणाक कळीत आसात. एकलो मात्र जनार आनी भोव भयंकर. आपल्या शिवांसनार तो बसला सर्वेस्पोर तो. ताणें तिका रचल्या, पळयला आनी मेजल्या आनी आपल्या सगळ्या रचनाचेर तिका ओतल्या. आपल्या उदारपणा प्रमाणे ताणें ती सगळ्या मनशांक दिल्या. आपलो मोग करतल्यांक ताणें ती वांटल्या. देवाचे उतर हे. देवाचे बडपकार. श्लोक. सर्वेस्पोर राजा महिमेन तो नेसला, सर्वेस्पोर राजा महिमेन तो नेसला, सर्वेस्पोर राजा महिमेन तो नेसला. पृथ्वीची आंगवस्त्रा तो नेसला. अधिकाराचो पाटो ताणें पेंगटाक बांदल्या. श्लोक. सर्वेस्पोर राजा महिमेन तो नेसला. पृथ्वी तुवें तुवें तीर केलाय, ती बिलकुल हालची ना. आरंभातावन तुजे सिंहासन गट उबे आसा. ससना तावन तूं आसाय. श्लोक. सर्वेस्पोर राजा महिमेन तो नेसला. तुजे उतर सर्वेस्परा केदींच हालना आनी बदलना. संसार सरासर तुज्या घरान फकत पवित्रकाय वांचतली. श्लोक. सर्वेस्पोर राजा महिमेन तो नेसला. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्तान मरणाचो नाश केलो आनी नवे जिवीत सुवार्ते मरिफात उसवाडाक हाडले. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुया. जेजू पेद्रूक जाकोबाक आनी जुआंक घेवन पर्वत देंवोन हेर शिसां लागीं फाटीं येता आसतना लोकांचो जमो भोंवतणी आसोन शास्त्री तांचे लागीं तर्क करनासलेले तें तांणी देखलें. जेजूक पळयतच थंय आसलेले सक्कड जाप जाले.
आनी धांवून वचोन तांणी ताका स्वागत केलो. कितें तें तुमचे भितर तुमी तर्क करनाशिल्ल्यात म्हणून जेजून तांचे लागीं विचारलें. तो वळजम्या भितरले एकल्यान जाप दिवन म्हळें, मेस्री मोनो देंवसार लागिल्ल्या म्हज्या पुताक हांवें तुजे सरशी हाडला. तो ताचेर आयिल्ल्या क्षणां ताका धरणीक आपटिता. उपरांत तो फेंड वोंगता, दांत किर्लिता आनी रूग जाता. त्या देंवसराक भायर गेला म्हूण तुज्या शिसां लागीं हांवें परतलें, पूण तांच्यान तें जालें ना. जेजून ताका जाप दिली, हे अविश्वासी संतते, कितोळ पर्यंत तुजे संगता हांवें रावचें? कितलो काळ हांवें तुका सोंसून वडचें? हाडा ताका म्हजे सरशी. तांणी ताका हाडलो. जेजूक पळयल्लोच देंवसरान त्या भुरग्याक सांबळ केलो आनी ताका धरणीक आपटिलो. भुरगो आडवो उदारो लोळोवन फेंड वोंगतालो. जेजून भुरग्याच्या बापाय लागीं विचारलें, कितलो तेंम तावन हाका अशें जायत आसा? ताणें जाप दिली, ल्हान तावनूच. ताचो नाच करी जय म्हूण तवळ तवळ ताका ताणें उज्यांत आनी उदकान लोटून घालो. पूण तुजे वरवीं कांय पुनी साध्य जाल्यार आमचेर दया दवरून आमकां पाव. जेजून ताका म्हळें, साध्य जाल्यार सतमान तेल्याक सर संगती साध्य. तितल्यार भुरग्याचो बापय दुखां गळोवन व्हडल्यान म्हणालो, सतमंता धनिया, म्हजो अविश्वास पयस करूंक तुमचो आधार दी. लोकांचो जमो ताचे भोंवतणी भरोवन आयिल्लो पळोवन जेजून देंवसराक बेस्तावन म्हळें, पेऱ्या आनी मोन्या देंवसरा ताचे तावन भायर सर, आनी परत्यान ताचे थंय केदींच प्रवेश जायनाका म्हणून हांव तुका फरमायतां. तवळ बोबो मारीत आनी भुरग्याच्यो जायत्यो वडी काडीत देंवसा ताचे तावन भायर गेलो. भुरगो एक मोड्या बरी पडलो की सबार जण तो मेला म्हणाले. जेजून ताचो हात धरून ताका उखल्लो आनी तो उठोन उबो रावलो. घरा वेतच जेजूचे शिस ताचे लागीं येवन विचारी लागले, त्या देंवसराक भायर घालूंक आमच्यान कित्याक जालें ना? जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, हे जातीचो देंवसार भायर घालूंक मागण्या शिवाय दुसरो उपाव ना. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. सतमंता धनिया, म्हजो अविश्वास पयस करूंक तुमचो म्हाका आधार दी. हे जावन आशिल्ले मागणे आमी आतां आयकले त्या भुरग्याच्या बापायचे सम्या जेजू लागीं. मोगाच्या भावनो भयणीनो, C.S. लेविस आध्यात्मीक बरयणार ताच्या एका बुकान बरयता, मियर क्रिश्चियनिटी म्हणल्या बुकान तो म्हणटा, I believe in Jesus as I believe that the sun has risen, not only because I see it, but because by it I see everything else. सूर्य उदेला म्हणून तो पळयल्या वरवीं मात्र पाती येता न्ही. ताच्या वर्त्या मापान त्या सूर्या उदेल्या वरवीं हेर सक्कड म्हाका दिसता. असली जावन आसा म्हजे पातयेनी म्हज्या जेजू थंय म्हणटा तो. आमच्या दिसपरत्या जिवितांत असली पातयेनी असलो एक भावार्थ आमच्या जिवितांत आसूंक जाय. जेजू वरवीं हांव हेर सक्कड पळयतां. जेजू पळयता मात्र न्ही, जेजू वरवीं म्हजें जिवीत ते हर एक संगती हांव पळोवंक शकतां. जेजू वरवीं म्हज्या जिवितांत हर एका संगतीक खरो अर्थ हांव जोडटां. जेजू वरवीं म्हजें जिवीत सारक्या दिशेन मुखार व्हरूंक हांव शकतां. हो भावार्थ सदां केदार आमच्या जिवितांत घट आसा, तोड आमच्या जिवितांत आमी सारक्या रितीन मेठां काडटा. तातूंत जेजू म्हणटा, सतमंत तेल्याक सर्व संगती साध्य. सान पावल कुरिंथकारां बरयल्ल्या पत्रांत 5व्या अवस्वरांत 7व्या वळेन म्हणटा, वापुरबाचे उतर आमी ते वाचता, आमी आमच्या दोळ्याच्या दिश्टीन न्हय बगार भावार्थाच्या उजवाडान चलता. आमच्या दिसपरत्या जिवितांत आमी भावार्थाच्या उजवाडान चलता आसतना हर एक काळोखाचे संगती कितें आसात आमच्या जिवितांत ताचेर आमी सयत व्हरता. तसो भावार्थाचो उजवाड, ती सर्गींची जानवाय आमकां सदांच लाभोवची म्हणून
आनी त्या सर्गींच्या जन्मायत आमकां मेठा काडूंक सात जावच्या आयच्या दिसा ह्या पवित्र बलिदाना वेळार सोम्याची कृपा आमी सोडून घेवया. गीत नंबर C15 C15. याजाका सांगाता मोपून दिता तुका कानिकी आमची स्वीकार करून बापा लाभय आमकां कृपा देनी सर्गीची ये बापा दयेन गे कानिकी आमची ये बापा दयेन गे कानिक आमची. म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवनशी बलिदान ह्या उंड्या भयणा सोबे आमच्या सत सावानी गरजा सोबे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोबे सर पदवेदा देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां आमी मागया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या नग्या पयसुच्या दवाक सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्वेस्परा तुवें स्थापून आमकां भेटोवंक फरमायलां आनी तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे. ते तुज्या सेवेक ही सदवणेची पवित्र रीत संभ्रमून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक अदीक पवित्र कर. हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी तीन सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. हो यश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळे आनी सर्व तें जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या सक्त विनाशी सैमाक तुवें तुज्या अगणीत पदवेचो आदार दिलोय. पूण सडवून आमा मनशांची आमच्या सारक्या एकल्यानस करची मनशान होगडायलेली इस्तगत तुजी जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं खुद्द मनशान परतून जोडची ही येवजण तुज्या मोगाची तातूं अदीक परजळटा महिमा तुजी. देखून त्याच जेजूजेशी देवदूतांचो सगळो दळबार संतोषान भरोवन तुजे मुखार तुका वाकणटा वयर सरगार तांचे वाकणेक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. दळबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान कोण सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय कोण सर्गी तुका जय जय. बापा करूस तूं पवित्र तुनसू सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची. तेचपुरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सस्नीक खरराचें हें रगत पातकांचें बॉक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासा करात.
भावार्थाचो घुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन झालं, जेजू नव्या येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वनेची खालस तुका समर्पिताव. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागताव. सर्वेस्परा अख्खे प्रतिमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजी इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतांव. हांव कुवारमरिया देवाचे माये संगाती भगवान सुसेतीचो पती भगवान धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन, सुसे फ्रेनाड मेल्सन, येसवेडी मार्तिरां सांगाता सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. खऱ्या भावार्थान विश्वासान सोम्यान आमकां शिकयल्या मागण्या मुखांत्र सर्गींच्या बापाक आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली आनी वरांतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां तूं दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान नत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. कित्या रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळय आनी आज आमकां तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच स्थिर रावंक आमकां शत्रेगाचेर इश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमा सोमेस्तांक शांती समाधान देन एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाचो गुर्त जावं सोम्याची शांती एकामेकां पटोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. तुजी कूड आनी रगत आनी शक्यता आमचे ते जाती आनी कास्ताली नसाव पूण आमच्या आत्म्याक मोठेपणी कुडी पलयत आसा. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे पासोत संवसार येवन कुर्सार मरोवन आमकां जिवीत दिल्लो तो. आमचे संगी सदांच रावून आमकां सोलोन व्हरचो तो. देवाची ती शळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शळयेत एकवटा रावचे आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुमचे दिवचे म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळूं. आमेन.
गीत नंबर D13. Tus muzoras na somia, tus muzoada, tus mujam काळजां सोम्या सदांच कर बिडा. जिविता सोबुंडो तू सर्गीता देवलो संसार सस्ती जीव दिवच्या बापान तो दाटलो. तुझे लागी येता तो केदीस बुके सोना, तुका सदमंता तो केदीस ताने सोना. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, ह्या सर्गींच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी घटायेन भरल्याय. सर्गींच्या वाटेन सदांच आमकां तूं राख आनी अशें ससनाच्या सुखाक तूं आमकां पावय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. सरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. म्हणून गीत नंबर 14 E14. भावा बहिणी सांगाता अर्गां दिता, उपकार जेजू बावडता. आयला आता मोजेत या उल्हासता, वैभव तुजो हांव गाता. तूं मुजें जिवीत तूं जिवनपण, तुजे थंय सोम्या हांव संपू. तूं मुजें सर्वस्तू मुजें सर, कर मुजें काळीज तुजें घर. भावा भयणी सांगाता अर्गां दिता, उपकार जेजू भावडता. आयला आता मुजे थंय उल्हासता, वैभव तुजो हांव गाता. मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरी आशिर्वादी आमकां. भगवान क्रिस्ताचे कृपेन हेर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.